जाण्टेल्या खातीर उमेद सेंटर उबारपा खातीर आशिल्ली अर्थसंकल्पीय तरतूद उणी कित्याक केली? विरोधी आमदार विजय सरदेसायन विधानसभेत प्रश्न विचारलो। फाटल्या अर्थसंकल्पात ह्या सेंटरा खातीर सुमार 1 कोटी अर्थीक तरतूद आशिल्ली, पूण हे खेपे ती उणी करून 55 लाखांचेर हाडली। हे सेंटर उबारपा खातीर सरकारान पंचायती आनी पालकांकडेन वचूंक ना। या विशयावयल्यान विजयान सरकाराचेर फार पेटयल्या उपरांत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायाक हे येवजणे खातीर पंचायत आनी पालिकांक मजत करपाचें आश्वासन दिवचेच पडलें। Why is there such a low response for starting Umid centers when we have large number of senior citizens? बसून घे मंत्री। स्पीकर सर, माननीय आमदाराचो क्वेश्चन एक बरो आसा, कारण ताणें जे एक्सप्लेन केल्लें आसा ते अत्यंत आवश्यक आसा। ह्या जमान्या भितर आमच्यो न्युक्लियर फॅमिलीज जावपाक लागले आसात। घरान भितर जाणटे लोक आसात ते एकटे पडटात आनी तांकां खंय तरी रिक्रिएशनल वचपाक जाय, तांचे बरोबर आसा ते दुसरे 4-10 जाणां कडेन तांकां बसपाक जाय, थी रिक्रिएशनल फॅसिलिटीज आसपाक जाय। ती NGO जे आपण रे ते NGO हे बरें काम करपाक लाय तांच्यांनी। आनी दुसरी गजाल, मिनिमम 10 जाणांचो नावां, तांची रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी तांची हे रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी इनकम सर्टिफिकेट हे लावन त्या NGOन तो एप्लाय करपाचो। आपल्या हांगासर उमेद सेंटर सुरू कर। समथींग गव्हर्मेंट प्रिमायसीस जर वेकंट आसत जाल्यार त्या गव्हर्मेंट प्रिमायसीस तुमी NOC घेवची पडटली। ओके, त्या गव्हर्मेंट अदरवायज यू कॅन स्टार्ट इन द प्रायवेट। कोणाचें घर घेवन जाका टॉयलेट जायो, वेवस्थीत रित्या एक हॉल जायो, ओके, आनी एक बारीकशें किचन जाय। ह्यो 3 गजाली कंपल्सरी रिक्वायरमेंट आसा। कारण गव्हर्मेंटान जर सुरू केलें न्ही रे जाल्यार त्या गव्हर्मेंटाचे परत एक डिपार्टमेंटा सारकें जातलें। थंय वचून गव्हर्मेंटाचो स्टाफ बसतलो। इट इज रन बाय कंप्लिटली। कित्याक हांवें सांगलें, हांव सांगचो नासलो, तुवें डायरेक्टली ताका सुरू कर म्हटलें आनी तेणी जर चुकोन हय म्हटलें, फाल्यां सकाळीं तूं फुडलें अकावंट तुवें सुरूच करूंक ना मरे म्हणटलो। म्हणून ते हांव हे कळपा खातीर सांगता, कारण इनिशिएटिव्ह घेवन NGOंक थोड्या कामाक लाया। गेल्या वर्सा ताका एलोकेशन आशिल्लें, बजेटरी एलोकेशन 1 कोटी 5 लाख। ह्या वर्सा केला तुमी 55 लॅक्स देंवयला। सो सिनियर सिटीजनांक तुमी न्याय कसो दितात? सेकंड, पेलिएटिव्ह केअर म्हणून आहा। पेलिएटिव्ह केअर म्हणजे एक टर्मिनली इल पेशंट, ताका वखदां खातीर गेल्या वर्सा प्रोविजन आशिल्लें 52 लॅक्स, हे खेपे केला 10 लॅक्स। सो भाशणबाजी सगळी बरी आहा, बट यू ऑल आर निग्लेक्टिंग दीस सिनियर सिटीजन। अशें धरया स्पीकर सर, सगळ्यांनी एप्लाय केल्लें, तुवें बजेटरी प्रोविजनूच कमी केला। खंयच्यान दितलो पयशे? स्पीकर सर, प्रोविजन कमी केल्लें आहा स्पीकर सर। 1 कोटी 5 लाखाच्यान 55 लाखांचेर आयला। सर ताका सांग एप्लाय कर म्हणून। आमी सप्लिमेंटरी प्रोविजन जाय जाल्यार करता, करूनी आमकांय वी आर फोकस्ड ऑन दीस स्कीम ऑल्सो। सगळ्यांक अपीलय केल्ले आसा आनी आयज आमकां सगळ्यांक जनतेक कळटलें की ज्यो संस्था आसात, NGOज आसात, तांणी स्वताजून मुखार जावन येवचे, आमी एसिस्ट करतले।